नाटक सर्त ही फक्त सर्त न्हय, तर ती वाड कोंकणी भाशेची, कोंकणी भाशेंतल्या कलाकारांची। ती एक संद कोंकणी भाशेचे दायज, तशेंच गोंयचे दायज, ताची संस्कृती माचयेर हाडपाची। आनी ह्याच कोंकणी नाटक सर्तीक ह्या वर्सा 50 वर्सां जातात। त्या निमतान द वॉयस फॉर गोंय तुमच्या मुखार दवरता एक खाशेलो व्हिडिओ, जातूंतल्यान ह्या 50 वर्साच्या प्रवासात जे जे कलाकार घडले, ज्या लेखकांनी ह्या 50 वर्सांत आपली साहित्यकृती ह्या माचयेक दिली, तांची वळख घडटली, तांच्यो काणयो आमी आयकतली, तांचे अणभव आमी ह्या व्हिडिओत घेतली। 1971 वर्सा कला अकादमीन कोंकणी नाटक सर्त जाहीर केली। तेन्ना तिका सर्तच म्हणटाले, मागीर आतां महोत्सव म्हणूंक लागले। आमकां सगळ्यांक खोस जाली, कारण आतां नाटकां बरोवपाचें वाडटलें, नाटकां माचयेर चड येतलीं आनीक तरेतरेचीं नाटकां लोकांक पळोवंक मेळटलीं। आनीक लोक रावताले सर्त जातली आनी नाटकां पळयतले म्हणून, पूण तशें घडलें ना। आनी घडलें ना तें 5 वर्सां घडलें ना। 1971 ते 1975 मेरेन सर्त जाहीर जायत रावली, पूण सर्त घडून आयली ना। कारण अशें की सर्ती संबंदान ज्यो अटी आशिल्ल्यो, त्या अटी मदीं एक अट आशिल्ली की उण्यांत उणें 5 प्रवेश अर्ज आयले जाल्यारच सर्त जातली। आनी हे 5 अर्ज येनाशिल्ले, केन्ना 3चेर थांबताले, केन्ना 4चेर थांबताले, आनी 5 जायनाशिल्ले म्हणून सर्त जायनाशिल्ली। आतां हो परत हुस्को जालो आमकां की अशे रितीन सर्त जाहीर जावनूय ती जायना, ही गजाल बरोबर न्हय। कांय आमच्यो नाटक करपी संस्था, कलाकार आनी नाटका विशीं आस्था आशिल्ले लोक हुस्केवन विचार करूंक लागले की कितें करूंक जाय त्या संबंदान। आनी 1976 वर्सा कोंकणी भाशा मंडळाचो अध्यक्ष म्हणून हांव वेंचून आयलो। आनीक आमकां मंडळाक दिसलें की हो विशय हातांत घेवन ही सर्त सुरू जावची, अशें कितें तरी करूंक जाय। म्हणटकच समितीन ताजेर विचार केलो आनी विचार करून एक ठरयलें की आमी कितें निर्णय घेवच्या आदीं ज्यो संस्था नाटकां करतात वो फाल्यां सर्तींत वांटो घेतल्यो, तांच्या प्रतिनिधींची एक बसको घेवन तांच्यो अडचणी समजून घेवच्यो। कारण आमी बरें मागलें संस्थां कडेन की घेया रे, वांटो घेयात, सर्तींत नाटकां घालात, पूण तें घडून येवपाक तांकां जर कितें अडचण आसा जाल्यार ती पळोवंक पावची ना। आनी त्या प्रमाणें जितल्यो नाटक संस्था आमच्या गोंयांत आशिल्ल्यो त्या वेळार तांच्या प्रतिनिधींची मंडळान बसको घेतली। 1975 वर्सा खूब म्हत्वाचें कोंकणीच्या वर्सा कोंकणीक साहित्य अकादमीची मान्यता मेळ्ळी। साहित्य अकादमीची मान्यता म्हणजे कोंकणी ही देशांतली साहित्य निर्मिती करपाक शकता अशी सक्षम भाशा हें सिद्ध जालें थंय। पूण मागीर रोखडेच स्पर्धा जाहीर जाली आनी कळून आयलें की स्पर्धेक वर्सा सारक्यो 5 एंट्री मेळना आनी स्पर्धा जावची ना। लजेची गजाल आशिल्ली आमकां की राष्ट्रीय स्तराचेर आमच्यो कविता कथा हाका मान्यता मेळ्ळी आनी नाटकाच्या बाबतींत मात सगळें शुन्य आशिल्लें। म्हणून कांय जाणांनी चड करून पणजेंतल्यान कांय तरणाट्यांनी पेंगट बांदले की खंयचे परिस्थितीन स्पर्धा घडोवन हाडची म्हणून। सानमाची पणजी एक संस्था घडयली, मागीर किसन कामत म्हणटा म्हानमाची म्हणून केली, उल्हास बुयांवान आपली एक बुयांव थिएटर्स संस्था घातली आनी तातूंतल्यान पयली स्पर्धा 1976 सुरू जाली। अंदू कला अकादमी आयोजित कोंकणी सर्तीक 50 वर्सां जातात, सुवर्ण महोत्सव। आनी म्हज्या सारकेल्या एक ज्याची आवयभास कोंकणी, जी आमची राज्यभास जावन आसा, ताच्या सारकेल्या एक आवयभास मोग ह्या खातीर एक खरी अभिमानाची गजाल।
पूण ताजे पेक्षा ही स्पर्धा किंवा कोंकणी नाटक हाजे कडेन पळयता आसतना म्हाका चड उसंबळून येता. आणि फाटल्या वळून म्हणजे फाटलो जो प्रवास जालो तो फाटल्या वळून पळयता आसतना म्हाका अनंत गजाली म्हणजे अनुभव म्हज्या दोळे मुखावयल्यान ताचो चित्रपट असो सरकल्ल्या सारको जाता. उदाहरणार्थ जेन्ना 76-77 स्पर्धा सुरू जाली, म्हणजे मुख्य सांगपा म्हणजे 76-77 जी स्पर्धा सुरू जाता थंयच्यान त्यात 50व्या सर्ती मेरेन श्री नागेश महालक्ष्मी प्रासादीक नाट्य समाज ही एकूच संस्था टिकून आसा. एकूच. तुम्ही कला अकादमीचे टायम टेबल जर काढून पळयशात जर 25 वर्सां वेळा वयली तांची स्मरणिका आणि ताजे उपरांतचे काही तांचे जर हांचे नाटकाचे वेळापत्र काढून पळय जाल्यार तुमकां डेफिनेटली कळटलें. फक्त संस्थेन एक आसताले एक 5-10 खेपो म्हणजे कितें जाता आमी मराठी नाटक करता म्हणजे महाराष्ट्रांत अंतीम स्पर्धेक गेल्ले कारणान नाटक करपाक मेळनाशिल्लें किंवा किंबहुना आमच्या घरच्यांनूच हे आमी नाटक चलयतात म्हणटकीर घरचे अडचणी लागून एक खेपो नाटकांत भाग घेवप जावना आसतलें सर्तींत. पूण किमान 40 वर्सां तरी आमच्या संस्थेन हे स्पर्धेत नेटान भाग घेवन सातत्यान भाग घेवन दर्जेदार प्रोडक्शन सादर जातल्यान स्पर्धेचो आलेख उंचावतलो हाजी खबरदारी सदांच घेतल्या. हो एक खरें म्हटल्यार नाट्यकर्मी खातीर आनी गोंयकारा खातीर असो म्हत्वाचो आनी ऐतिहासीक असो दस्तावेज जावंक शकता की एखाद्या संस्थेची स्पर्धेची 50 वर्सां पुराय जातात. म्हजे तर्फे सांगपाचें जाल्यार किंवा आमचे तर्फे सांगपाचें जाल्यार आमी 2000 वर्सां म्हणजे जेन्ना कोंकणी नाट्य स्पर्धेक 25 वर्सां जाल्ली त्या वर्सा आमी 70च्यान आमचो ग्रामीण कला आनी संस्कृती संस्था हो पंगड घेवन पयले खेप कोंकणी नाट्य स्पर्धेन आयले आनी एक बुटो फुल्लो ह्या नाटकाच्या माध्यमांतल्यान. आनीक 70तल्यान येवपी ते पयले नाटक आशिल्लें आनी 25 वर्सांनी आमी कोंकणी नाट्य स्पर्धेन राज्य नाट्य स्पर्धेन आयिल्ले. त्या 25व्या वर्सा आमच्या नाटकाक पयले इनाम फावो जाले सादरीकरणाचे आनी हेर लेखनाचे आनी हेर साबार अशी इनामां. ताज्या पयलीं 70रीन कोंकणी नाट्य चळवळ नाट्य महोत्सवाच्या निमतान पुंडलीक नारायण नायक सारक्या जाणकार नाटककारांनी आयोजीत केल्ले गोवा कोंकणी अकादमीचे वतीन खासा 70रीन एकांकिका स्पर्धा ग्रामीण कला संस्कृती संस्थेन सुरू केल्ल्यो आनी थोडेशें वातावरण तयार जाल्लें की नाट्य स्पर्धे खातीर. पूण अडचण एक अशी जाली की ते नाट्य स्पर्धेक आमकां स्त्री कलाकार मेळना जाली म्हणून एकूच स्त्री कलाकार आमकां त्या नाटकान घालची पडली आनी तिका थोडोच पार्ट दिवचो पडलो आनी ती येवपाक कोण तयार नाशिल्ली कारण ते एक सांस्कृतीक तसो नाटकाच्या स्पर्धेच्या वातावरणान येवप हो एक भंय आनी दचक आनी तशी फाटभूंय व्हडली नाशिल्ली. एक चली तयार जाली ती शोभा कुडतरकर हांची भयण. ओके. आनी तिका आमी नाटकान त्या दुसऱ्या सिना पुरतीच आमी नाटकान घातली आनी तें सगळें कमिटेड रायटींग आशिल्लें पूण विशय जरी वेगळो आसलो तरी आमचो नाटकाचो सैम समाज संस्कृती तिणी त्या नाटकान रोल केलो. आनीक दुसऱ्या वर्सा आमी परत सर्तीन आयले वास्तववादी नाटक घेवन. तातूंत आमकां बायलां जाय पडली ती स्वखुशीन बायलां आयलीं. अशी करता करता 70तल्या 70 गांवांत 70 गांवांतली बायलां घेवन आमी नाटक करपाचें आमकां भाग्य कोंकणी नाट्य चळवळीन दिलें आनी आयज ते 70तल्यान आमी कितलींशींच वर्सां 25 वर्सां जालीं सातत्यान ह्या ना त्या बॅनरांतल्यान येतात. जेन्ना आमी कोंकणी नाट्य सर्त म्हणटा आतां 50 वर्सांचो काळ पूर्ण करता पूण फाटल्या 50 वर्सांक जायते तंत्रज्ञ कलाकार लेखक दिग्दर्शक घडले. जवळ जवळ आमी 76 जर नाट्य सर्त सुरू जाली जाल्यार आयज मेरेनचो काळ आमी पळयता जाल्यार सादारण म्हाका दिसता एज पर रेकॉर्ड कला अकादमीचो जो वेबसायटीर अवेलेबल आसा 85 उपरांत जर आमी सर्तीची परिस्थिती पळयत जाल्यार ताचो आंकडो 6, 4, 7, 8 असो आसलो पूण तेज्या उपरांत बदलपाक लागली परिस्थिती सादारण 15-20 पूण आयज ते सादारण 25चेर पावल्या. पूण ह्या वर्सा 18 ग्रूप आसा. कारणां वेगवेगळी आसूं येता पूण फाटल्या 15 वर्सांत तातूंत बरोच बदल जाल्लो दिश्टी पडटा. तंत्राच्या दृश्टीन आनी बाकीची नाटक म्हणून प्रयोगाच्या दृश्टीन जायते प्रयत्न जाल्ले आमकां दिश्टी पडटा. फक्त अशें एक दिसता की 25 वर्सां जाल्या उपरांत नामनेचे लेखक बाब पुंडलीक नारायण नायक हांणी एक 25 वर्साच्या सर्तीचेर
स्मरणिका अशी बरयल्ली, म्हणजे 25 वर्साच्या काळान जे जे कलाकार येवन गेले तांच्या विशीं बरयल्लें. पूण आतां फुडल्या 25 वर्सान म्हाका दिसता हें जावप गरजेचें आसा. ताचें कारण इतलेंच, कारण जेन्ना आमी नाटका विशीं डॉक्युमेंटेशन म्हणटा तेन्ना खूब प्रश्न उबे जाता की आमचे कडेन खरेंच कोंकणी नाट्य सर्तीचें डॉक्युमेंटेशन तयार आसा काय. तें डॉक्युमेंटेशन उरपा खातीर तें जावचें अशें म्हाका दिसता. तशें नाट्य लेखकांची सुद्दां एक वेगळी स्पर्धा जर आसलेली तर कदाचित आमच्या भितर नाट्य लेखक सुद्दां तयार जातले असले. पण प्रॉब्लेम असो आसा की नाटक हें सादरीकरणा खातीर असल्या कारणान तेजो फायदो दिग्दर्शकांनीच चड घेतला. सो 50 वर्सां हाचें जायत केलां. सो आमकां म्हणजे पुंडलीक बाब हो प्रतिभावंत लेखक आसलो, त्या प्रतिभेचे लेखक आमकां फुडें मेळोंक ना, परंतु ते तयार करपाचे प्रयत्न जावंक ना. सो ते जर समांतर रित्या जाल्लेले जाल्यार बरे लेखकय आसपाचे आमचे बरोबर आनी बरे दिग्दर्शक हांव आसाच म्हणटा. पण जेन्ना बरे दिग्दर्शक हांव म्हणटा तेन्ना सादरीकरण सुंदर कशें जातलें हेचेरच तेंचें चड लक्ष आसता. त्याच्या आशया भितर तेचें कितकें लक्ष आसता हो दुबावाचो प्रश्न, खूपच दुबावाचो प्रश्न. म्हणूनय नवीन लेखक येना, कारण ह्या दिग्दर्शकांनी लेखकाच्या बरोबर बसून कामच केल्लें नासता. सो तेंच्यांनी फक्त नाटक स्टेजीर सुंदर कशें दिसतलें. आतां सुद्दां तुमी नाटकां पळयलीं जाल्यार आशयान उच्च दर्जाची सादरीकरणां आमकां खूब कमी पळोवंक मेळटा, पण सुंदर नाटकां पळोवंक मेळटा. की प्रत्येक जाण आतां नाट्य विद्यालय जाल्या उपरांत सगळो नाटकाचो माहोलच बदल्लो. स्पर्धेंतल्या सुद्दां लोकांक म्हणजे ते तंत्रज्ञान कळ्ळें की बॅकलायट कशी दिवप, नाटक मागीर कंपोजिशन कितें आसतलें, नेपथ्याक रंग खंयचे दिवप, कशें दिवप आनी तें सुंदर कशें दिसतलें ह्याचो भरपूर विचार जाता. पण आशयाचो कितें. सो ह्या 50 वर्सांनी कितें जालां की आमी पुंडलीक नायका सारको दुसरो लेखक तयार करपाक आमचे कडेन जावंक ना. त्यामुळे भरपूर अनुवादीत अशी नाटकां येता. तेतूंय कांय चूक आसा अशें म्हणना हांव, ती उलट तशी येवपाकूच जाय. पण जेन्ना अनुवाद करता तेन्ना नाटक सुंदर जावच्या पेक्षा ते आशय प्रधान कशें जातलें हेचेरय दिग्दर्शकाचें खूब लक्ष आसपाक जाय. फुडेंतल्या काणकोणांत बरे लेखक तयार जाले, बरे कलाकार तयार जाले, बरे नेपथ्यकार जाले, बरे डायरेक्टर जाले. कांय भुरगे आयज मुंबय फिल्म इंडस्ट्रींत बरे पोस्टार काम करतात. बरे काणकोणचे लेखक जाले, लोकवेदकार आनीक साहित्यीक बाब कमलाकर माची तेणें लोकवेदाचेर नाटक कलाक म्हणून सादर केलें. प्रसाद लोलयेकर बाबा सारके लेखक बरे आयज केदवडे लेखक तयार जाले. डॉक्टर अजित नगरसेकार तयार जाले, एरिक फेर्नांडीस जाले. आमचें जर मूळ पिंड जर मराठीन आमी पयलीं नाटक करताले, आयज पयलीं सारकी बरी नाटकां आज कोंकणी लोक बरे भाशेन करपाक लागला. आनी बरे कलाकार म्हणजे जाल्यार कितले पळय उल्हास पै भाटीकार, व्यंकट नायक, सूरज कोमरपंत, संजय कोमरपंत, कुंदा पै, संगीता सरिता कोमरपंत, सुभाष कोमरपंत असे सारखे संदीप नगरसेकर पावरचो इतले बरे बरे कलाकार. विजय पै खोतान तर मागीर पिक्चरच काडले देखणे करून. इतले आमची कलाकार काणकोणां आसात. पूण बरी जायते एक ग्रूप स्ट्रॉंग ग्रूप जायना. अडचणी म्हणजे पयलीं तेन्ना बायलांची भुमिका करपाक फुडें नाशिल्ली. ताका वेगवेगळी कारणां आशिल्लीं. एक लोक तेन्ना नटी म्हणून सांगताले, नटी हें नांव बेश्टेच बदनाम जाल्लें. पूण ताका आमी प्रतिश्ठा हाडपाक सुरू केलें. जेन्ना म्हजे कडेन शबय नाटक हांवें परत बसोवपाक केलें, पयलीं तांणी बसयल्लें आनी तें हांवें वेगळे तरेन बसयलें. त्या नाटकान 10-11 बायलो आनी थंय बी गांवगाऱ्या वाठारांतल्यो आनी शेतांत काम करपी, कुळागरांत, दोंगरांत काजुनी काम करपी बायलो पयलेच खेपो गोंयच्या इतिहासांत बायल कलाकार 10-12 जाणांनी आनी तांकां सगळ्यांक तेन्ना प्रशस्ती पत्रकां फावो जाली. आनी तोच हें करून दुसरे वर्सा पुंडलीक बाबान खास म्हजे खातीर चैतन्याक मठ ना हें नाटक बरयलें. आनी ते सांगतालें आपूण नाटकां दिता ती संस्थेक न्ही तर दिग्दर्शकाक दिता, नवी दिता. म्हणटकीर श्रीधर बांबोळकार एक ताका
सामको सृजनशील दिग्दर्शक म्हणून तेन्ना हलमलो. कारण ताजे पयलीं ताचे हांवें मरणकोटो पावणे बी कॉलेजींत आसतना बसयलें, तेन्नाय तांकां बक्षिसां मेळिल्लीं. दिगंबर सिंगबाळ तेन्ना दिग्दर्शक आशिल्लो. दिगंबर सिंगबाळ हाजो दिग्दर्शक म्हणून खूब व्हडलें योगदान आसा. ताजे इतलो दिग्दर्शक कोण जालो ना. आमी प्रकाश थळी म्हणटा, प्रकाश थळी पेक्षा दिगंबर सिंगबाळ हो, कारण तोय एक चित्रकार. ताजे फाटल्यान प्रकाश थळी, मागीर ताजे फाटल्यान हांव दिग्दर्शक म्हणून. हांव म्हणटा हांव मेरेना अशें सगळे समीक्षक बी सांगता. म्हणजे त्याही नाटकांत अशीच 12 जाणां स्त्री कलाकार आशिल्लीं बायलां. आनी तेन्ना दिलीप बोरकारान समिक्षा बरयतना एका मराठी निमाळ्यान ताणें बरयल्लें, श्रीधराक आतां गांवगिऱ्या वाठारांतलीं बायलां नाटकां हाडून तांचो वापर करपाची संवय जाल्या. पूण ताजे फाटलें कारण एक आशिल्लें. हांव अबीर तन्वीर म्हणटा तो आंतरराष्ट्रीय थरावयलो नाटककार. ताजी नाटकां आसता तीं तातूंत बायलां आनी गांवगिऱ्या वाठारांतलीं. आनी ती म्हणजे तो एक म्हजो गुरू नाट्यचित्रांत. ताजी प्रेरणा घेवन हांवें चरणदास चोर ह्या नाटकांत अशीच बायलां आसता कागल नाटकांतल्या, जी आनंद देठा हाजी ती कथा, पूण ताजे वयल्यान ताणें नाटक केल्लें. आनी नॉर्थाक कितें आसना हिंदी बेल्टांत नाटककार पळय आसा ताका मातशें दुय्यम स्थान, सेकंड जागा, आनी दिग्दर्शक हो मुख्य. पयलींच्या काळांत बायलांक एक नाटकांनी काम करप म्हळ्यार प्रतिश्ठेचें आड अशें मानताले. त्या खातीर नाटकांत काम करपाक बायलांक फुडें सरनाशिल्ली. खंयचीच बायल किंवा खंयचोच चली गांवांतले नाटकांत काम करपाक फुडें येनाशिल्लें. म्हाका तो प्रश्न नाशिल्लो, कित्याक म्हाका ल्हानपणांतल्यान म्हजो जो बापूय आशिल्लो तो बरे पैकी तबलें वाजयतालो आनी तो एक कलाकार आशिल्लो, तोय नाटकांत काम करतालो. ताजी नाटकां पळोवपाक हांव ताजे बरोबर वतालें ल्हानपणांतल्यान. आनी तें पळोवन पळोवन म्हाकाय करीन दिसलें. म्हणून म्हाका घरांतल्यान केन्नाच विरोध जालो ना. मातशीशी आई म्हणटाली, पळय उगीच ताका नाटकान वनाका, कित्याक सगळे कडेन म्हज्या सभोवती सगळे कडेन नाटक म्हळ्यार अशें क्षेत्र की थंय चलयांनी वचप ना किंवा थंय कोणें, कित्याक खुबशे तांकां अनुभव वायट आयिल्ले. तातूंत अशें जालें की थोडे कडेन, आनी हें जावपाक कारणूय बी आशिल्लें की थोडे कडेन न्ही असलीं कामां करपा खातीर गांवांतल्यो चलयो तयार नाशिल्ल्यो. म्हणटकच भायल्यांतल्यान स्त्री कलाकार येवपाक लागले. भायल्यांतल्यान येवपाक लागले म्हणटकच तांकां एक नटी हें नांव संबोधलें, त्या नांवान तांकां संबोधलें वतालें. म्हणजे कितें, हरशीं संगीत नाटकांत नटी आनी सुत्रार हो आसतात. नटी म्हळ्यार कितें वायट न्ही, पूण कांय लोकांनी, हांगांच्या लोकांनी कितें केलें, हो नटयेचो एक वायट शब्द तयार केलो. म्हणजे नटी म्हळ्यार कितें तरी वायक, ती येता म्हळ्यार कितें तरी वेगळोच ताजो एक मोहोल, एक वेगळोच असो. त्या खातीर खंयचीच चली किंवा खंयचोच भुरगें आपली भयणीक, भावाक, भयणीक नाटकांत काम करपाक कोणूच दिनाशिल्लो. पूण हळू हो काळ कुशीन सरलो. आनी त्या खातीर कितें आशिल्लें, पयलीं नाटक सुद्दां काडप जाल्यार स्त्रीपात्र कितलें आसा तें पळयताले. कमीत कमी स्त्रीपात्र आशिल्लींच नाटकां काडटाले, कित्याक कोण करूंक तयार आसनाशिल्लो. अशा काळान म्हजे मिस्टर जो आशिल्ले ते बी ह्या नाटकांतले अशें म्हाका परवानगी आशिल्ली म्हणून आमी कितें स्पर्धे करतीत नाटकां केल्या. उत्सवाचेर मागीर जी स्पर्धा आमी स्पर्धेक नाटकां करतालीं तांचे मागीर आमी प्रयोग उत्सवी रंगभुमीचेर खूब केल्या. म्हणजे म्हाका दिसता दिव्या दिव्या दिपतकार ह्या नाटकाचो प्रयोग आमी खूब 25च्या वयर केला. गतकाळ पळयता आसतना म्हाका एक याद जाता, कितें खबर आसा तुमकां, म्हाका खूब भरून येता इतल्याच खातीर की जें कोंकणी नाटक म्हणल्यार लोक नाका मुड्डिताले, किंबहुना एखादो म्हणजे याद जाता पिपळ पेटलं सारकें नाटक जेन्ना आमी केलें, ही गजाल सदांच 40 वर्सां फाटली, तेन्ना इतलें तें बरें जालें पुंडलीक नायकाचें नाटक की तें नाटक आमकां एका गांवगिऱ्या वाठारांत करपाक प्रयोग आपयलो. थंय लोकांनी नाटक पळयलें, पूण ज्याने व्हेल्लें पळय, ज्याने आमकां व्हेल्लें ताजे टेम्पोचे 4य टायर तांणी पंक्चर केले. नाटक बरें जावन पळोवन एन्जॉय करून कित्याक जाण तूं, तो कंप्लीट वाठार कोंकणीचो विरोधी आशिल्लो. म्हणजे मुख्य सांगपाचो, कोंकणीक ज्या वेळार कंप्लीट विरोध आशिल्लो अशा वेळार आमी नाट्यप्रयोग सादर केले, दर्जेदार नाटकां सादर केली. आनी त्या वेळार ती स्थिती की आमकां गाळी मारप, आमकां हिंडसाप किंवा अशे प्रयोग गेल्ले कडेन करपाक गेल्ले कडेन गाडयेचे टायर पंक्चर करप, आमकां परतीचो प्रवास जड करप, अशा हातूंतल्यान त्याच लोकांनी आज आमच्या बरोबर येवन कोंकणीची 50 वर्सां सेलिब्रेट करपाक ते आमच्या बरोबर उबे रावता. हाजे सारकेलो दुसरो सुखद प्रवास म्हणटा तो म्हज्या खातीर तरी ना. म्हाका अशें दिसता की आमी जेन्ना नाट्य चळवळ म्हणटा तेन्ना म्हाका दिसता खरेंच नाट्य चळवळी खातीर
म्हणजे नाटक बेजिकली कोंकणी नाटक प्रगत जावपा खातीर ते प्रयत्न जावपाक जाय, ते खंय तरी आतां कमी जावपाक लागले अशें म्हाका दिसता नाटक ह्या प्रकाराक धरून. पूण जेन्ना आतां ह्या 10-15 वर्साचो काळ आमी पळयत जाल्यार जायते नवे नवे कलाकार येयले आनी एज अ पार्टिसिपंट हांव म्हणटा की स्पर्धा ही जायत रावतली, वर्सान वर्स स्पर्धा बदलता. स्पर्धेचे आमी म्हणजे उद्देश्य दवरिनासतना आमी म्हाका दिसता आमचो मोटीव असो आसपाक जाय की आमी भितरल्यान कितें तरी शिकतले जावं प्रयत्न करतले वेगवेगळे प्रायोगीक नदरेंतल्यान. जेन्ना नाटक प्रायोगीक म्हणटा तेन्ना आमी फक्त कोंकणी नाटकाचो विचार करिनासतना संवसाराचेर म्हणजे संवसारान कशा तरेची नाटकां चल्ल्या, वर्ल्ड थिएटर कशें चल्लां हाजेर मातशें लक्ष मारपाक जाय. आमकां अदमास येतलो की कशा तरेचे बदल जाले आनी ते बदल आमी हांगा अप्लाय करपाक जाय. अशें म्हणना की बदल जावंक ना. सादारण सुरवातच्या काळान पळयत जाल्यार आमकां राजा इडिपस सारकेली नाटकां जी वेस्टर्न थिएटरांतली ग्रीक नाटकां आमकां हांगा आयिल्ली दिश्टी पडटा. इवन इंग्लीश नाटकांचो म्हणजे इवन कांय नाटकां पळय ती ब्रॉडवे थिएटराचेर परफॉर्म जातात ताजे अणकार आमी हांगा जाल्ले पळयल्या. पूण ताची ज्या तरेन दखल घेवंक जाय म्हाका दिसता ती खंय तरी आमी घेनात अशें म्हाका दिसता आनी तें जावपाक जाय. कारण प्रत्येक जाण वेगवेगळ्या तरेन आयज प्रयोग करतात आनी करीत आसा ते आमी पळोवपाक जाय, ताका प्राधान्य दिवपाक जाय इतलेंच. स्वतंत्र नाट्य ग्रूप तयार झाले जे नाट्य स्पर्धे खातीर नाटकां करतात आणि हौशी रंगमाचे खातीर नाटकां करतात आणि निम्न व्यावसायिक रंगमाचे खातीर कोंकणी नाटक व्हरतात. ही खरी म्हटल्यार आमकां कला अकादमीच्या नाट्य स्पर्धेंतल्यान दर्जेदार नाटकांच्या माध्यमांतल्यान मेळिल्ली देणगी अशें आमी समजतात. आता नाट्य लेखक म्हणून म्हाका एक समाधान आसा, हांवें ते संस्थे खातीर खूब नाटकां बरयलीं आनी बरे दिग्दर्शक आनी बरे तंत्रज्ञ कलाकार म्हणजे आमचो प्रमोद म्हाडेश्वर, निलेश महाले, प्रेमानंद पोळे ह्या सारके दिग्दर्शक आमकां मेळ्ळे आनी तंत्रज्ञ कलाकार तितलेच बरे आमकां मेळिल्ले. आणि कलाकारांच्या नदरेंतल्यान शाबा कुडतरकारा पासून जी परंपरा सुरू जाली ती आतां मेरेन आमकां वेगवेगळ्या कलाकारांच्या माध्यम आनी बायल कलाकार संपूर्ण नाटक बायल कलाकारांनी पेल्ले अशी आमकां 70च्या बोलयेंतल्यान नाटकां सादर करपाची मेकळीक मेळ्ळी आनी तो आनंद आसलो. फरक नक्कीच आसा. पूण एक कथा समजून घेवपाक जाय, हांव जेन्ना नाटक बरयलां तेन्ना हांव कितें ऐतिहासीक बीन व्हडलें काम करिना. हांव सांगता की तूं म्हजें नाटक पळोवपाक आयला तेन्ना 2 आंगळां तूं सकयल आशिल्लो. नाटक पळोवन जेन्ना तूं भायर वता थिएटरांतल्यान तेन्ना 2 आंगळां तुजी उंचाय वाडल्या. इतलेंच एक उदाहरण, म्हाजे परस चड न्हय. म्हज्या नाटकाच्या बाबतींत सांगपाचें जाल्यार नवे नवे प्रयोग हांवें केल्या, एक्सपेरिमेंट म्हणून केले. पूण हिंदीन एक उतर आहा, जमीन तयार करना म्हणजे आमचे भाशेन कमावशी करप. हे शेतांची कमावशी करून दवरल्या हांवें. जाणें जाणें येवपाचें आनी आपलें बी रोवपाचें. कसलें बी रोय तूं, कमाशी तयार आसा. तें नाटक म्हणटकच देखीक भुतांचें एक शास्त्र आसा, त्या भुतांचेर म्हजें नाटक आसा. धन्यान अवतार. तुका जर खरें भुताचेर कितें म्हायती जाय जाल्यार म्हज्या नाटकान तुका मेळटली. खंय तरेची जमीन जी आसा ती कोंकणी नाटका खातीर हांवें तयार केल्या, ताजेर तूं खंयचोय सब्जेक्ट रोवपाक शकता. मनशाच्या जिवितांत एक जवानीचो काळ म्हणून आसता. समजा 25 ते 35 जवानीचो काळ असो म्हणटात. निश्चित आमी हें लावनय ताका. आमची कोंकणी नाट्य सर्त आतां ऐन जवानीत आयल्या म्हजें तरी मत. आतां हे ऐन जवानींतल्यान फुडले 50 कडेन वता आसतना हे चलयेक किंवा हे चल्याक आमी वेवस्थीत हाताळूं जाय. आतां हाणें जो पळय एक म्हणजे सौंदर्यवतीचें रूप धारण केलां. हांव सौंदर्य कित्याक म्हणटा, कोंकणी नाटक जें आज आसा तें मराठी रंगभुमी, बेंगाली रंगभुमी हाजे कडेन तुळा करपयतले वयले पावंड्यार पावला. आज जर कोणी विचारशी जाल्यार खंयच्यो जबरदस्त 3-4 रंगभुमी जाल्यार मराठी, महाराष्ट्रांतली, बेंगॉली, टू सम एक्सटेंट गुजरात आतां कमी जावं ती, ताजे बरोबर कोंकणी ह्यो 4 रंगभुमी जबरदस्त प्रगती करतात. कोंकणी नाटकांत इतली प्रगती केल्या जाल्यार उत्तरोत्तर आनी जर नवे प्रयोग करून कोंकणी रंगमाचे वयलो दर्जो दितलो आसत जाल्यार आमचे कडेन तुमच्यो बाबा अडचणी कितें अशें म्हणून मोगान भास करपी सांस्कृतीक मंत्री, कला अकादमीचो चेअरमॅन ते जाळवणदारांनी बसपाची गरज आसा, जे सांगून सुद्दां ताणें आतां पर्यंत करूं ना. एक कलाकार जर देशाचे पावंड्यार गाजता असो निर्माण करूंक आमी पावले नात फाटल्या 60 वर्सां भितर.
जाल्यार एक केदें अपेस गोंय राज्याचें, गोंय सरकाराचें. म्हणटकच हे अपेस नाट्यकलेकय बादलां. आनी म्हणून आज आमचे कडेन मास्टर दिनानाथ ना, आज आमचे कडेन मास्टर दत्ताराम ना, आज आमचे कडेन एक नांव ना नाट्यकलेच्या क्षेत्रांत देशाचे पावंड्यार. ते कित्याक महाराष्ट्राचे पावंड्यार, कित्याक मराठी नाटकांय गोंयांत जाता, ती परंपरा आसा. म्हणजे निदान महाराष्ट्रांत तरी नांव गाजूंक जाय आशिल्लें असोय कलाकार ना. ही आमकां लज. आनी ही आमकां म्हणटा आसतना हांव लोकांक म्हणना, लोकां कडेन कला आसा, पूण त्या कलेक फावो ती वाट करून दिवपाचें जें काम सरकारी यंत्रणे कडल्यान जावंक जाय आशिल्लें तें जायना. एक सामकें ताजें उदाहरण दिता. आतां ह्या दिसांनी मडगांवांत रवींद्र भवनांत एक कार्यावळ जावची आसा. कालूच हांवें वाचली ही खबर पेपरांत. आनी ते कार्यावळी खातीर महाराष्ट्रांतल्यान एक नाटक हाडपाचें ठरयलां. कशी उदरगत करतले तुमी कलेची? तुमी कॉन्ट्रॅक्टर जाल्यात. मडगांवांत एका काळार नाटेकार नांवाचो बरो रसीक मनीस पुण्या मुंबयची नाटकां हाडटालो आनी ती वेगवेगळे कडेन लायतालो. तो ताजो वेवसाय. म्हणटकच हो ह्या संस्थांचो वेवसाय जाल्लो दिसता की महाराष्ट्रांतल्यान, पुण्यांतल्यान वा दुसरे कडल्यान खंयच्यानय कलाकार हाडप, तांचे कार्यक्रम करप आनी मनरिजवण करप लोकांची. इतलेंच कार्य ह्या संस्थांचें. म्हणून कलाकार निर्माण जायना. अजून पसून कला अकादमीन वा दुसरे खंयच्याय रवींद्र भवनान ही पळयात आमची कला म्हणून कितेंय बरें स्वताचें वेगळें अशें निर्माण करून राष्ट्रीय पावंड्यार दाखोवंक ना. हें खूब मोठें अपेस. हाजी तांकां लज दिसूंक जाय. आनी म्हजे नदरेन जाता तितले बेगीन तांणी हो आपलो दोश, ही आपली चूक सुदारूंक जाय. कोंकणी नाटकाचो फुडार म्हणजे आतां जर 50 वर्सां जाल्यार ह्या फुडल्या 50 वर्सान आमी तो कसो पळयता. खरें म्हटल्यार तो फुडार जर बरे तरेन घडटलो जाल्यार जी आस्थापना, जी सर्त ऑर्गनायज करता, आयोजीत करता, तांच्यांनी तांची मेन जापसालदारकी आसा ती म्हटल्यार आयज आमी पळयत जाल्यार एक नाटक करतले जाल्यार 70-80 हजार सादारण लाखार तेंकता. बरोबर. तातूंत जे खर्च जावं आमकां जे ट्रॅव्हलिंग अलावन्स दिता ते आमचे तातूंत भागता काय? बरें प्रायज मेळ्ळा ताका ओके, प्रायज मेळूना ताचें कितें? प्रयोग जातात नाटकाचे एक जाल्यार एक मॅक्झिमम, ना जाल्यार जायना, कारण ते प्रायोगीक म्हणटात आनी बंद दवरतात. म्हाका दिसता आस्थापनाची जबाबदारी आसा, म्हणजे कला अकादमीची जबाबदारी आसा की सर्त जर तिगोवन दवरतले जाल्यार नवे नवे बदल भितर करप गरजेचें आसा. पयलीं जशें अणकार आनी बेजिकली रुपांतरांत प्रायज नासले, पूण आतां ते हाडला. अशे कांय गजाली बदल सर्तीन करत रावले जाल्यार म्हाका दिसता आयची तरणाटी पिळगी खूब इंट्रस्ट घेतली, परत करपाक लागतली नाटक अशें म्हाका दिसता. आनी दुसरें म्हटल्यार जेन्ना आमी स्पर्धा म्हणटा तेन्ना थंयसर स्पर्धा म्हणूच रावपाचें. आनी बाकीचे आतां इवन कोंकणी अकादमी फेस्टिवल ऑर्गनायज करता, तांच्यांनी परत परत हे फेस्टिवल्स ऑर्गनायज करचे. पूण कशें करचे? जशें तुमी म्हणटा की एक फेस्टिवल जाता तातूंत 5 नाटकां, पूण हांवें एक फाटीं बारीकसो प्रस्ताव घातलेलो की तुमी मागयात, तुमी नाटकां मागयात, कारण सर्तीन 20 ते 30 नाटकां असतात. तुमी मागयात ती नाटकां, जावं तुमी नाटकां वचून पळयात जांच्यांनी रजिस्टर केल्या, आनी मागीर ते पॅनल सिलेक्ट करतले बाबा खंयची नाटकां ती गांवांत वचून जावची. जाल्यारूच म्हाका दिसता बारीक ज्यो संस्था आसा जांची अशा फेस्टिवलांक दखल घेनात अशें म्हाका दिसता, तांकां ऑपॉर्च्युनिटी खंय तरी मेळटली. कला अकादमीन ड्रामा स्कूल सुरू केलें तेन्ना आनीकूय तांचे कडेन जाणीवो विस्तारल्यो आनी तातूंत कांय लेखक तयार जाले. म्हणजे भरतमुनीच्या नाट्यशास्त्राचो आमी आर्ट कॉलेजीन अभ्यास केल्लोच, करचो पडटालोच. त्या खातीर ती आमकां जाणीव जाल्ली आनी आतां तांकां ती चड जाली. आनी आतां तर आमचे कडेन ड्रामा स्कुलाचें ड्रामा कॉलेज जालां. म्हणटकच ते नाट्य निर्मितीन दिग्दर्शकान येता तेन्ना तांचें नाटकां
हां एस्थेटिकली एस्थेटीक जेका म्हणटा सौंदर्य अशें आसा तें कोंकणी नाटकां कोंकणीन आयलें जें पयलीं नाशिल्लें. आनी प्रायोगीक रंगभुमी जी सबंद जगार म्हणटा खास करून महाराष्ट्रान चलता पळय त्या लेवलचेर आमी पावला. आनी आज कोंकणी नाटक भारतांतल्या सगळ्या भाशांच्या तोडीच्यान जालां ही एक म्हत्वाची गजाल. आनी तें केवळ कला अकादमीच्या नाट्य स्पर्धेक लागून जालां. आनी केन्ना केन्ना प्रस्न पडटा, खूब जाण म्हणटा जर स्पर्धा नाशिल्ली कला अकादमीची जाल्यार येदें व्हडलें नाटक जातलें. ऑफकोर्स जावचेंच नाशिल्ली. नाटकां आमगेली बाप्पा उनिबाय तशी कॉमेडी इतले पुरतीच उरतलें आशिल्लें. पूण जे लेवलचेर आज आमचे जे स्तराचेर आज नाटक पावलां तें नक्कीच पावचें नाशिल्लें. ताजे खातीर आमी कला अकादमीक सामको हॅट्स ऑफ करपाक जाय, सलाम करपाक जाय. या 50 वर्साच्या कोंकणी नाटक सर्तीत ज्या ज्या कलाकारांनी ज्या लेखकांनी आपले योगदान दिले तांचे अनुभव आयज आमी आयच्या व्हिडिओत आयकले. अशेच नवे व्हिडिओ आनी नवे विचार आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतली. ताका लागून पळयत रावात द वॉयस फॉर गोय. The Voice.